बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रितीच्या भावा भयणीनो, देव कृपेन भरलेलो दीस तुमकां आवडेता आनी माई मोगाचो येवकार दिता. आयचो विशय तिणें इलिझाबेथीक नोमान केलें. इजायास प्रवादेचें पुस्तक 26 वोल 3 अशें सांगता. एकामेकाक उलो मारून ते अशें म्हणटाले, पवित्र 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 सर्वशक्तिवन सर्वेस्पर, सगलो संवसार भरला ताच्या वैभवान. जेजू देवाचो पूत तूं, आमचे सोडवणी पासत संवसारान आयलो. देवाचो सोप मनीस जावन आमचे मदें ठिकाण केलें. भोव मोगाल जेजू, ह्या वेळार वेदीचेर पवित्र उंड्या रुपान आमचे मदें तूं हाजीर आसा म्हूण आमी सोत मानता आनी सगल्या भावार्थान आनी भोक्तीन तुका आमी साश्टांगी पडून नमस्कार करता. गीत गावया, हांगा हांव आसां जेजू. तूं म्हजो वासरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगालीस, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो वासरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगालीस, तूं म्हजो देव. सगल्या काळजांत तुका अर्गान दिता, सगल्या किबीतान तुजे रूप पळोवंक सोदता. सगले शक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसां, हांगा हांव आसां सोम्या, हांगा हांव आसां सोम्या, हांगा हांव आसां
सोपेकुंडर तू मोची कोटाई तू मोसो देव तू मोसो सोरफुंडर तू मोसो पेकुंडर तू मोची कोटाई तू मोसो देव सगळ्याका संत तुका अर्गां दिता सगळ्या जिवितान तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळी सोबतीन तुझी सेवा कोता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा जेजू तूं काकळुतीचो सागर आमची पातकां तुजे मुखार दवरता तूंच आमकां वगोस स्तोत्राचें पुस्तक 25 वळी 6 आनी 7 तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मोनान दवर म्हजे तोन्नी पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका बोगोळ माई मोगान म्हजो उगडास कर मोगाळ जेजू आमच्या जिवितान आमी उदार काळजाचीं मनशां जावचे बदलेक दुसऱ्यांचो खबरो केल्यात दुसऱ्यांचो मान आमी वाऱ्यार घातला दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक ना गरजेवंतांची सेवा करूंक ना कुटुंबान तशेंच समुदायान वयर सकयल जाता तेन्ना एकामेकाक समजून आनी बोगसून घेवंक ना उपरासलोलो प्रश्न आमी
सुटावो करूंक बरेपणान एकामेकाक वेंगूंक ना. आमकां बोगोस सोम्या. गीत गावया आयफो दयाळ देवा. Doyal Deva Kakluticha Bogus Bapa Mogacha Baboy Modon Advanaka Burgyam Tuja Sonaka Ye Jesu, how kaklut magda, ditoloi, mon patieta, sor mocha, patkan kadalda, ay chanti. Sogli Santa Ye Jesu How kaklut magda Ditoloi Mon patieta Sor mocha Patkan kadalda Ay chanti sogli Santa Patkan katir magafavo Uzokotin sasnaco Kos volvole em konache Sodan soltia ujache Ye Jesu Hakaklut magda Ditoloi Mon patieta Sor mocha Patkan kadalda Ay chanti sogli Santa Ye Jesu How kaklut magda Ditoloi Mon patieta Sor mocha Patkan kadalda Ay chanti sogli Santa Patokadar Havesanle Sason suk deva gele Sarlo sangat aj budvyaco Sontos devak polonso Ye Jesu How kaklut magda Ditoloi Mon patieta
mocha patkan kantalta Aichanti sogli santa Ye Jesu haugaglud magta Ditoloi mon patieta Sur mocha patkan kantalta Aichanti sogli santa Koloskarang Pauluची चीट 24 वोल्ट 2 मागण्यान तीर रावात आनी तुमची प्रार्थना करतना जागृत रावात आनी देवाक दिनवासात मोगाळ बाप्पा तुझ्या पुता जेजू पासत आमी तुका दिनवासता तशेंच दिनवासता बापा आंकवार मारीच्या जिविताच्या देण्या पासत तिका पातका वीण सोलमान हाडून तिचे वरवीं आमकां सोरवुंडार फावो केलो काळोखी जिवितान नवो उजवाड पडसळ्ळो देवाचो मोग देवाची बरेपणां मनशाच्या जिवितान खुशालकाय हाडटा अशी जायती देणी देवान आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिनवासता हें सगळें आमकां फावो जालां म्हूण ओळखून घेवन दिनवासनेच्या ओमाळांनी बरोवन गितांतल्यान तुजे उपकार आमी आठयता गीत गावुया इटुवेल तुजे उपकार दोनया कशे बादोयतले तुझी बरेपण खोशीनी आटल्या तुझो ओगोनीत मोग कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कोशी पळो
कुशीनी आलतेल्या तुझो ओगोनीत मोग कसो म्हूण मेसेल्या तुझी पदवी महिमा कोशी पळयतेल्या तुझे उपकार दुनिया कोशे वाडयतेल्या वर तुझो सगलो आमकां वचपाचो ल्हान मनान आमच्यान चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनाचो तागेवून नजो तूंच देवा आमच्या सदां कालूतलो तुजी बरेपणां कोशीनी आलतेल्या तुझो ओगोनीत मोग कसो म्हूण मेसेल्या तुझी पदवी महिमा कोशी पळयतेल्या तुझे उपकार दुनिया कोशे वाडयतेल्या देवाचें उतर आयकूंक सगळीं उबीं रावया. लुकाचें शुभ वर्तमान 21 वळी 39 ते 45. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नोंगरान दडवडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें इलिझाबेथीक नोमान केलें. इलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलोल्या बालकान उडी मारली आनी इलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्यां मोदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयच्यान फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बालकान कुशलकायेन उडी मारली आनी देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पाळोन येतलें म्हूण तुवें बावाट दवरलोय देखून तूं सुभागी. देवाचें उतर.
देवाची उतर सोजून एक ल्हान घोडणी आयकुया. ऑस्ट्रेलिया मेलबर्न वाठारांत जो एकटो गरीब दादलो जियेतालो. ताका भेट करूंक एक दीस भोगतीवन मादर तेरेसा गेली. तो एका ल्हान कुडांत रावतालो. थंयसर उजवाड मातूय नासलो. सगळोच काळोख. मादर तेरेसा ताचो कूड निवळ करूंक लागली. कुडाची सफाई करतना तिका एक पेट्रोलाचो दिवो मेळ्ळो. तिणें तो नितळ केलो. पळयल्यार दिवो एकदम सोबीत दिसतालो. तो दिवो दाखोवन तिणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजे लागीं काय बरो दिवो आसा. तो तुवें कित्याक पेटोवंक नाय? तेन्ना त्या दादल्यान असो उलास सोडलो, दिवो पेटयलो म्हणल्यार कोणूच म्हजे खोबरेक येना. जरूय हांव म्हज्या माद्रीक तुजे खोबरेक धाडल्यार तूं हो दिवो पेटोवचो नाय? असो तिणें ताका विचार करतच ताणें जाप दिवन सांगलें, चेरूल, जेन्ना मनशाचो ताळो म्हाका आयकूंक येतलो तेन्ना हांव हो दिवो पेटयतलों. उपरांत नेमीत दोग मादर तेरेसाच्या संस्थेंतली ताचे खोबरेक धाडूंक लागली. थोडे काळ उपरांत आपल्याक भेट दिवंक आयलोले माद्रीक ताणें अशें संदेश दिवन धाडली, जी माद्र पयलींच म्हजे खोबरेक आयलोली तिका सांग की जो उजवाड तिणें म्हज्या जिवितान पेटयलोलो तो आतां जळटो आसा. ह्या फुडें म्हजें जिवीत दुसऱ्यांच्या काळोख जिवितान उजवाड हाडटलें करूंक हांव वावुरतलों. माद्र तेरेसान आनी तिच्या माद्रीन आपल्या मोगान केल्ले भेटे आनी सेवे उद्देशीं आपल्याक मेळ्ळोलो जेजूचो उजवाड त्या मनशाच्या जिवितान पेटोवचो केलो आनी ताच्या काळोखान आसलोल्या जिवितान नवो उजवाड आनी अर्थ दिलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आंकवार मारिया आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीक भेट करता ती खबर मेळटा. आंकवार मारिया एलिझाबेथीची गरज वळखता. जाणटे पिरायेन गोरबेज जाल्ले एलिझाबेथीक आदार दिवंक ती दावी तांगेर वेता. आंकवार मारिया आपूण गोरबेज आसतना पासून
आपले मावशे भयणीक भेट दिवंक वेता आनी हो देवीक मोग आनी हुस्को ती मनशा कुळा सवें दाखोळ करता. असलो मोग आमी कित्यान अनुभवता काय? आमच्या अस्कोतांक आनी एकसुऱ्यांक भेट दिवंक तांच्या सांगाताक वेळ सारुया. आंकवार मारिया इलिझाबेटीगेर वेता तेन्ना तिच्या कुसव्यान जेजू आसलो. ती जेजूक घेवन इलिझाबेतीच्या घरा वेता. जेजू इलिझाबेतीच्या कुटुंबान भितर सरता. आंकवार मारीच्या नोमान आयकोना फुडें इलिझाबेतीच्या कुसव्यान आसलोलो जुआं बातिस्त कुशालकायेन उडी मारता. जेजू कुटुंबान भितर सरप म्हणल्यार कुशालकाय येवप. आमच्या कुटुंबान जेजू घेवया आनी खरी कुशालकाय अणभवुया. खरी कुशालकाय फकत जेजू हाडूंक शकता. जेजू आमच्या कुटुंबाचो मास करुया आनी आमचो कुटुंब पवित्र करुया. बाबा भयणीनो, देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां बापाचे कृपेची एकदम गरज म्हूण वळखून घेवन आमची मागणी बापाक उबारुया. दर मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आंकवार मारयेन जसो देवाच्या उतराक पाळो दिलो तसोच आमी देवाच्या उतराक पाळो दिवंक देवाक मानता तसलीं जावं आनी दुसऱ्यांचो उस्क्यान आनी सेवेन भरलेलीं मनशां कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. पातोक आमचे भितर भिरांत निर्माण करता आनी आमकां देवा सोयलीं पयस व्हरता. पातोक पयसावून देवाचे आपुरबायेची आमी जावंक बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या कुटुंबांनी दर वांगड्यान सोमेस्तांच्या बरेपणा पासत वावरूंक एकामेकाच्या आदाराक पावूंक एकवटान आनी सांगातान जिवूंक तशेंच मागण्याचे बुन्यादीर आमचें कुटुंब बांदून हाडूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. समाजान भायरलोल्या भावा भयणी सवें केरीत हुस्को आनी मोग दाखोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. दर दिसा आंकवार मारेची भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवंक तिचे भाशेन आमी कालती काकलुचार आनी त्यागी जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या जिवितान खोस दूख कठीण परिस्थिती येता तेन्ना
देव आमच्या सांगाताक आसा हें सोत आमी वळखून काळजीदारपणान आमच्या आडकोल्यांक आमी फुडो करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सगळी आमची मागणी एक करून जेजून शिकयल्ले मागणें बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां तायने पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.